सगळ्या गोंयभर जी चर्चा चालू आसा की रामा काणकोणकरान जे स्टेटमेंट काढले, व्हिडिओ रिलीज केलो, तितून खंय तरी पॉलिटिक्सान धर्मगुरू इनवॉल्व केलो. धर्मगुरू जे हिंदू धर्मा खातीर काम करता, ल्हान जे कार्यकर्ते ते वयले कार्यकर्ते पळय ते हिंदू धर्माचे स्वामीजी काम करता. हे पॉलिटिक्सान स्वामीजीक इनवॉल्व करपाची खंयच गरज नासली. आमी म्हणटा रामा काणकोणकर हो एक हिंदूच, आमचो भाऊच तो, पूण हिंदू धर्मा भितर हिंदू भितर फूट घालपाचें काम ह्या रामा काणकोणकरान केलें. आमी म्हणटा तुमी येवचे आसले स्वामीजी कडेन, बसचे आसले स्वामीजी कडेन, विचार मंथन करचे आसले, कित्याक येवंक ना तुमी स्वामीजी कडेन? तुमकां कोणी हे दिलें की स्वामीजीच्या विरुद्धान वचून स्टेटमेंट दिवपाचें? स्वामीजीचे दार सगळ्यांक सदांच हिंदू धर्मियांक उक्ते आसता. जाल्यार हांकां कोणी दिलें बाबा हे बाबा स्वामीजींच्या विरुद्धान धर्मा विरुद्धान उलोवपाचें? हे हेंचे कडेन कसलें धर्मज्ञान नासतना धर्माच्या विरुद्धान उलोवपी हे. तरी पूण आमी ज्या काल कंप्लेन दिली, तेची FIR जाली, रजिस्टर जाल्या. आयज आमकां तेंच्यांनी काल स्टेटमेंट दिलो, तितून तेंच्यांनी म्हटलें की स्वामीजी पॉलिटिक्स खेळटा, स्वामीजी इलेक्शनाक रावपाची तयारी केल्ली, स्वामीजी टिकेट घेवपाची तयारी केल्ली. हांव खबंत गोंयकारांक म्हणटा कोणी हेजे दाखोवचें की स्वामीजीन टिकेट घेवपाक खंय ट्राय केल्ली, खंयच्या BJP कडेन म्हणा, काँग्रेस कडेन, खंयच्या लिडरा कडेन स्वामीजीन टिकेट मागली, कार्यकर्त्यांनी टिकेट मागली, हे प्रूफ करचें. हे धर्मपीठ आसा, हे अध्यात्मीक पीठ आसा, एका परंपरा लाभलेली आसा. धर्मपीठाक दत्त महाराजा पासून ही परंपरा लाभलेली आसा. दत्त पद्मनाभ स्वामी शंकराचार्यांची गादयेची ऑफर येयल्ली आसा, ती सुद्दां जेन्ना मान्य सगळ्यांची सेवा जावची म्हणून तें पीठ सुद्दां पद्मनाभ स्वामी सायडीक काडलेलें आसा. जेन्ना सगळ्यांची सेवा जावची म्हणून अशी स्वामीजींक दुसरी ऑफरी आयिल्ली आसा, तरी पूण स्वामीजी ते ऑफरी घेवंक ना. जाल्यार हे काल सगळ्याचे कांय धर्मज्ञान नासलेले स्वामीजी टिकेटी फुडें वयता, खंयच्या आदारार हे उलयता, ते सगळे खंय तरी चुकीचें आसा. स्वामीजी हे धर्मपीठ हा अध्यात्म आनी स्पिरिच्युअल काम करपा खातीर हे पीठ आमकां फुडें सरलेलें आसा आनी सगळें जगभराक खबर आसा. ताका लागून हो जो कोण स्टेटमेंट म्हणटा तेणी प्रूफ करून दाखोवचें. आमी सुद्दां तेंच्या वांगडा आसा जावं स्वामीजीच्यो टिकेटी फुडें आयिल्ले आसा जाल्यार. आतां आमकां जी FIR जाल्ली आसा, आमकां वेगवेगळे कॉल येता की बाबा खंय तरी तुमी फाटीं घेया. आमी फाटीं घेवपाक तयार आसा, कित्याक ते हिंदू भाव आमचेच भाव. रामा काणकोणकर आमी काय हिंदू भितर आमकां झगडपाचें ना. आमी हिंदू धर्माचेंच काम करपाक आयिल्ले आसा आनी हिंदू खातीरूच ते स्वामीचें काम करता आनी सगळे लोक आसा हिंदू खातीरूच काम करता. आमी एकूच म्हणटा आमी केस फाटीं घेता, ताका आमी आमचे भाऊच म्हणून मानता. तेंच्यांनी सांगचें तुजो व्हिडिओ तेणी स्वामीजीच्या विरुद्धान काडचो, तेणी माफीचो एक जाहीर व्हिडिओ काडचो, आमी तांकां माफ करता. सो आनी फुडें वचचे ना तुमी? हय, म्हणजे तेणी व्हिडिओ काडून अपॉलॉजी मागचे आनी सगळ्याक शेअर करचो की आमी हिंदूच्या विरुद्धान ना, आमी स्वामीजींक रिस्पेक्ट करता आनी सगळ्या हिंदू धर्मियांची माफी मागता. आमी केस फाटीं घेता. तो आनी एक केस कितें जाल्या खंय तरी वास्को खंय तरी, तेजेर बद्दल कितें सांग? दुसरी केस जाल्या ती आमचो शंकर पोळजी, तेणी सुद्दां एक पोयम बरयल्ली आसा, तितून तेणी स्वामीजी कसो पॉलिटिक्सान स्वामीजींक इनवॉल्व केल्लो आसा आनी तो रावता वास्को म्हणून तेजेर थंयसर तेजी ती दुसरी केस थंय जाल्ली आसा. मग तेजेर तुमी कशें अपॉलॉजी मागता? तेजेरूय जाला कितें विशय ते जेन्ना आमी पळयलें की हो जेन्ना खापरेश्वर देवाचो जेन्ना विशय जालो, आतां हो पर्वरीच्या स्थानीक लोकांचो देव. आतां प्रत्येक आमी सुद्दां आतां हांगा जितले लोक जमले हे गोंयभरच्यान लोक जमलेले आहा. प्रत्येक जाण जशे आमी संप्रदायाक कनेक्टेड आहा तशें आपल्या स्थानीक देवळान सुद्दां आमी कनेक्टेड आहा. आमच्याच भितरले काही लोक ट्रस्टी आसा, काही देवळाचेर, काही कोण देवळाचे महाजन आसा, काही लोक देवळाचे कमिटीचेर आसा. अशे खूब जाण आमी आपल्या क्षेत्रान आपल्या गांवान आपल्या कुटुंबाची पुरसाची देवळां आसतली, प्रत्येक जाण आपली तीय सेवा करता. अशें न्ही की कोणें आमकां तरी वेगळो कितें तरी धर्म आमकां शिकोवंक जाय अशें ना. पण त्या भायर कितें शास्त्र आसतलें, कितें त्या हितून मंत्र आसतले, काही आमचे जे पुरोहीत तयार जाल्ले आहा, महिला पुरोहीत तयार जाल्ले आहा, हो धर्माचें कार्य करतना कशें ते तडजोड करून आमी एकामेकांक संघटीत करून आमी धर्माची देवळां कशी उद्धार करतले, त्या देवळाच्या माध्यमांतल्यान कशें बरें प्रबोधन लोकांक वयतलें हो विचार करून दीस रात एकटेंग करून आमचो सगळो तपोवणेचो जो वर्ग आहा सगळो तो काम करता. कारण ह्या धर्माचें रक्षण जावचें म्हणून. गोंयचे सुद्दां संस्कृतीचो मळार जेन्ना आमी पळयतात की गोंयची इमेज जी भायर एक लॉंग लेवलाचेर हे जाता, पिक्चरायज केल्ली वता, ती सुद्दां आयडेंटिटी फाल्यां खंय तरी आमच्या ह्या गोंयकारांक म्हारग पडटली. ह्या लेवलाचेर आमी काम करता. खापरेश्वर देव जो आसा तो आमच्या सगळ्यांचो देव. आमी प्रत्येक जाण हांगसरल्यान त्या रोडा वयल्यान वयतना एटलीस्ट होण तरी मारलो आसतलो. पण हे जे पॉलिटिक्स करपा खातीर जे कोण थंय आयज उबे रावल्या ते अख्खी जगा वयले बुरावळ सगळे हाडून ती एक करूंक सोदता आनी खतखतें करूंक सोदता. हे लोकांक फक्त म्हाजी इतलें येता की तुमी बाबा केन्ना ते खापरेश्वर देवळा कडेन हेजे पयलीं गेल्ले म्हणून तुमी आमकां लोकांक सांगता.
हो एक आमचो प्रश्न आहा. हे रामा काणकोणकारान म्हाका दिसता एक 2-4 केळी सुद्दां त्या देवाक केन्ना दिल्ली आसपाना, कित्याक आमी जाणा तेंची लायकी कितें ती. ते फक्त पॉलिटिकल तेंकां कशें आसा खंय राजकारणान एक शायन जातलो. आमी व्हिडिओ पळयतात तेंचेर इतर लोकांनी उलयल्ले, म्हणजे हेंकां 200 मतां सुद्दां गांवांत केन्ना पडून नकळो. तो काल एक कोण एक श्याम कोण उलयतात तेका म्हाज्या हांगाच आमचे उपस्थित आशिल्ल्या मनशान 50 मतांची मायज हितून तेका उडयला ते देवळाच्या कमिटीन, म्हणून तो खंय तर आपलें एक फ्रस्ट्रेशन काडटा. सो प्रत्येकाचें कितें ना कितें चलना. हे पणजी म्हणटा तेका आमी केन्ना पर्सनली एकल्याल्या मोबायलान तेजो नंबर सेव आसपाना, आमी वळखय ना हेंकां. फक्त कितें आपूण शायन कसो जातलो, एक मोठे हेजेर फातर मारलो आपूण शायन जावंक शकता हे मनान तेंचें आसा. म्हणून तेणी निवडला पयलीं सीएमा कडेन केलें, तेणें मागीर आनी खंयच्या पॉलिटिशना कडेन केलें. करता करता तें आयज तांकां कळ्ळें की थंयच्यान जाल्यार मातशें आनीक लीप मेळटली, म्हणून तेणें आयज करता करता धर्मपिठाचेर तेंच्यांनी आयज आपलो से दिलो. तो दितना असो दिलो की तितूंतल्यान खंयच दिश्टी पडना की खंय तरी तांकां ग्रावंड तेंची संस्कृती आहा, संस्कार आहा, ही भाशाच तेंची दिसना. आनी ते फक्त एकूच गोश्ट करूंक शकता की स्वामीजींनी हे देवळाचे बद्दल असो कित्याक विचार मांडलो, हे मांडलो. स्वामीजींनी मांडले ते देवळार कितें करपा आशिल्लें करपाना म्हणून स्वामीजींनी शास्त्रां मांडलें, धर्मान कितें बरयलां तें मांडलें. त्या जर हेजेर जर तेंचे कडेन कितें रिसर्च आसा आनी त्या रामा कडेन जर समज बरी शास्त्राची कितें आसा, तूं अवश्य यो, आमचें दार सगळ्यांक ओपन आसा. किंवा तुका जर दिसता जाल्यार कोणा वांगडा घेवन यो, तूं कितें आसता तुजो विचार मांड आसलो. पण ती बडबड करून तेणें पळय जी सख्खे गोंयभर तें आपले व्हिडिओंतल्यान घातली ती आमच्या मनान इतली दुखल्या, कारण ते विशय हे तेणें मांडपा सारके नासले. ही एक पयली गजाल. आतां आमकां आयच्या दिसाक ती आतां वास्कोची जेन्ना केसीचे बद्दल तुमी उलयले, आमकां कंटिन्युअसली खंयच्यान ते फोन करपा पळयता, बाबा आमकां मातसो सारवार करा, आनीक आमी हितून कित्याक ना, आमचेर अशें जालां. आमी कोणाक कांयच करूं ना. आमी फक्त पुलिशेक कंप्लेंट केल्या की तेणी जें कितें वक्तव्य केलां तितूंतल्यान आमचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाल्या. आतां पुलीस कोण कितें करता जावं कोण आनी कोण तांकां कितें सतयता तेका आमी जबाबदार ना. आमचो हक्क आहा तो आमी कायद्यान मागला. आमी कायद्यान ह्या मनशान अशी वक्तव्य केल्या जी सेक्शनां कायद्यान ताका लागता, ज्या नव्या भारतीय न्याय संहितेच्या अंडर जी सेक्शनां ताका लागता त्या एक्शनी अंडर ताका करा. कारण सनातन धर्म म्हणटा कसो आमी सोशियत धर्म हो सगळो. आमी केन्ना कोणाचेर हात उबारले ना, आमी केन्ना कोणाचेर हें केलें ना. गोंयभर असो म्हणून आमचेर लोक आघात करीत येयले. जेन्ना शिवाजी महाराजान तलवार काडली तेन्ना आमी कोण ते कळ्ळे, म्हणून तो शिवाजी महाराजूय हांकां काही लोकांक खटकता आनी आयज आमी कितें करता तेंय खटकता. पूण आमी हांव सांगता ह्या केंद्राच्या माध्यमांतल्यान चड जालें. होळयेचो दीस आहा, ही अशी जी आसुरी वृत्ती ही होळये बरोबर जळटली आनी ही येणारी होळी अशीच आसतली. हे 2 दीस जर पुलीस तांकां जर अरेस्ट करना ही होळी अशीच आसतली आनी त्या होळयेन कोण जळटले हे तांकां ऑटोमॅटीक गोंयकारांक कळटलें. कारण तेंच्यांनी मनशाच्या काळजान हात घालून आमचें मर्म हें करपाचो ट्राय केल्लो जो आमकां आवडूना. आमी सदांच पयर आमी येदो व्हडलो वास्को प्रोग्राम केलो, गुणा गोविंदान आमी तो प्रोग्राम केलो, सगळे लोकांक घेतले. म्हाका दिसता तुमी पत्रकार सुद्दां आसतले. संप्रदायाचे आमी हो रामाचो आजो सुद्दां जल्माक येवना, तो पयलींच्यान हो हांगा संप्रदाय हांगा रुजू जाल्लो गोंयांत. ह्या संप्रदायान कितलेशे पॉलिटिकल पार्टी पयल्यो, कितलेशे पयले सगळे लोक थंय येयले. ह्या एक टायमार रवी नायक आसतलो, तेणें थंय काँग्रेस आसतलो, तो BJP, सगळ्यांनी त्या वेळार आमकां प्रत्येकानी आमच्या कार्याक सहकार्य आमी केन्ना कोणाक कांय म्हणू ना. ते दार सदांच उक्तें आसा. कोण येयलो जाल्यार ताका वयलो जागो कोणाक सकयलो अशें केन्नाच आमचे भितर ना. तपोभुमीच्या लोकांनी किंवा संप्रदायान किंवा स्वामीजीन सगळ्यांक मोठ्या काळजान सगळ्यांक आज पर्यंत आमी वेलकम केल्ले आहा. पॉलिटिकल पार्टी म्हणटा ती आमकां दुसऱ्या, कारण आमचो देव, देश आनी धर्म हे 3च सुत्रांचेर आमकां कार्य चलता. आनी त्या कार्याक लागून जर तांकां लोकांनी निवडून दिल्या जाल्यार तो पर्यंत हांगा आसतले. आमी कोणाचे हांगा कितें म्हणटा तशें कोणाची तोखणाय आनी हें करपाक बसूना. पूण आमचो मार्गाक जे कोण आमच्या वांगडा येता तांकां आमी सदांच हें करता. आमचो गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल स्टार्ट जालो. आयज सरकाराचेर टिका करपी विजय सरदेसाय आमच्या स्टेजीर आसलो, मागीर आमी जर पॉलिटिक्स आशिल्लें ते कित्याक वयर घेता आशिल्ले स्टेजीर. सो हेजोय विचार करूंक जाय. सांप्रदायाक तुमी बेश्टे कालबोट लायनाका. जितले लोक हांगा गोंयांत आसा तांकां प्रत्यक्षान वळखता आनी आमचे ते संपर्कान आनी तपोभुमीचेर येता. इलेक्शनाक बसले जाल्यार ते फाल्यां BJP आशिर्वादाक येता, काँग्रेसूय येता, आपूय येता, सगळे येता. पण तपोभुमीचें लिंक पॉलिटिक्साक जे कोण लावंक पळयता पळय तांकां कोणी तरी फाटल्यानच्यान एक खंय तरी शक्ती तेंच्या आसुरी वावरता, जी फक्त आमचें जें कार्य हांगा चलना तें कशें मायनस करप, लोकां भितर आमचो जो विश्वास आसा तो कसो कमी करप, स्वामीजीची इमेज मलायन केले उपरांत तांकां कोणाक फायदो जातलो हें म्हाका दिसता पत्रकाराच्या माध्यमांतल्यान हांव तुमकांय सांगता की तुमी हेजे फाटल्यान चवकशी करा. कारण आमकांय काही हिंट येता जे जेन्ना आमकां खरें मेळटलें तेन्ना आमी सांगतले की काही आसुरी शक्ती हेंच्या फाटल्यान वावरता. देवाचो, देवळांचो आनी डेव्हलपमेंटाचो आमकां कसलोच कांय प्रश्न ना. आमी आमचे गोंयचें विजन जें आसा तें आमी घेवन गेल्ले आनी आमी हे सगळे साकारतले. साकारतले न्ही आमी सगळे. भारत माता की जय.